मागता एक टायम आम्ही 11:15 दिल्लो 11:30 सुरवात झाली कारण हो लोक जो हा आज गरमी हा तरी असताना घाई गडबडीन म्हणजे कालच्या सकाळच्या भितर म्हाका डिसायड केलें की आयज फावंडेशन करपाचें हांव फावंडेशन 12 तारखेर करपाचो आसला कारण तशी 12 तारीख म्हाका बरी लकी तारीख पूण फाल्यां म्युन्सिपालिटीक एडमिनिस्ट्रेटर लागता असो एक न्यूज हा म्हणजे एडमिनिस्ट्रेटर लागलो नंतर म्युन्सिपालिटीचे कावन्सिलरांचो पावर वयतलो आणि एक गव्हर्नमेंट सर्वंट म्युन्सिपालिटीन एडमिनिस्ट्रेटर म्हणून आसतलो इलेक्शन अजून डिक्लेअर जालें ना सो आमचो टर्म काबार जाता पूण ताज्या पयलीं हें फावंडेशन जावप गरजेचें आसलें देखून हांवें फादराकूय काल सांगलें रातचोच फोन करून फादर म्हणपाक आपूण येता फादर लॅल्विनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा म्हणजे 5 विगार फादर रोमियोक हांव देव बरें करूं म्हणटा कारण म्हाका ताणें परमिशन दिलें एनओसी दिली म्हणजे सगल्यो गरजेच्यो ज्यो बॉडीज आसात ते मागीर फॅब्रिका धरून पीपीसी धरून कॅट मेंबर धरून समुदाय सगळ्याक काळजाच्या कलेक्टान देव बरें करूं म्हणटा की तांणी म्हाका सदांच सपोर्ट केल्लो आहा आनी हे जे थोडे लोक हिंगा दिश्टी पडटा ह्या लोकांक हांवें रातच्यो मेसेजी धाडल्यो आहा आनी ते लोक एक उतराक मान दिवन हिंगा येयल्लो आहा हें कित्याक कारण आमी सदांच लोकां बरोबर रावल्ले देखून लोक जेन्ना आमी रातचे सुद्दां एक मेसेज धाडले लोक येता हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा 10य वाड्याचे पंचायतीचे सुद्दां लोक हिंगा आहा हांव तांकां जांकां शिमतोर लागता त्या लोकांक हांव देव बरें करूं म्हणटा हांव तुमच्या माध्यमांतल्यान देव बरें करूं म्हणपाक सोदतां आमचे फातोर्डेचे आमदार बा विजय सरदेसाय ह्यो फायलो पास करता आसतना म्हाका ताचो जायतो सपोर्ट लागला त्याच बरोबर आदले गोंयचे डेप्युटी चीफ मिनिस्टर आनी कला अकादेमीचे चेअरमॅन साहेब बाबू कवळेकराचोय म्हाका जायतो सपोर्ट लागला हांव देव बरें करूं म्हणटा गोंयचे चीफ मिनिस्टराक डॉक्टर प्रमोद सावंताक म्हजो म्युन्सिपालिटीचो मिनिस्टर बा विश्वजीत राणे जाणें म्हाका केन्नाच ना म्हटलें ना आनी म्हाका फायनान्शियल अप्रुवल दिवन ही कामां म्हाका घडोवन हाडपाक काम केलां आतां जायत्यांक ही पार्टी पळयता आसतना दिसतलें की सावित्री कवळेकराचें नांव तिका कित्याक काय म्हणून पूण सावित्री कवळेकर अशी मनीस आशिल्ली ज्यो फायली म्हजी फायल जेन्ना हितून आशिल्ली डिपार्टमेंटान तेन्ना बाबू कवळेकराक परत परत फोन करप हें म्हाका खंय तरी बरें दिसनासलें हांव तिका फोन करून पिट्टालो की मॅडम सराक सांग फायल खंय पावल्या सराक विचार फायल खंय पावल्या काय म्हणून पूण तिणें जायतो म्हाका आदार केला आनी देखूनच तिच्या आदारान ह्यो गोश्टी आमी करपाक शकले 5 वर्सां हांयच्यान काबार जाता एकूच सांगता सांगेकारांक म्हज्या वाड्याच्या लोकांनी म्हाका सावित्री कवळेकराच्या अंदर निवडून हाडलो हांव 5 वर्सां थिंगाच रावला थिंगाच रावन जे कामां बीजेपीच्या कावन्सिलरान केल्यात रुलिंगान रावन तितलीच कामां हांवें केल्यात रुमल्डान केल्यात फौजियान केल्यात आमी कांयच लेस केलें ना पूण आमी जिंगा लोकांनी आमकां निवडून हाडलेले थिंगाच आमी रावल्या फुटोन हिंगा थिंगा धांवले ना लोकांचो एक विश्वास आमी दवरला आनी हांव देव बरें करूं म्हणटा पयर एक फावंडेशन जालें आमचे भितर फोंड बांदपाचें तेन्ना बाब कॅरोज क्रुजाच्या डेव्हलपमेंट फंडांतल्यान तें आमी केलें तेन्ना बाब रुमाल्डान ताका सांगलें की ताज्या एक रस्त्याक लागून खंय तरी फंड ताणें दवरलो पूण तो फंड वयतालो तेन्ना रुमाल्डान जावं फौजियान आमी सांगलें की बाबा हो फंड तुमी शिंतोरीन घाल तो तुजो फंड वचपाक दिनाका तेणें तें फावंडेशन घातलेलें आहा एक सदांच म्हणणी आहा सांगेकारांक हांव कांय सांगपाक सोदना एकूच सांगता एक सांग्यार जे बरेंच राजकारण चलता तातूंत एक संवय आहा की कोगूळ म्हणटा पळय तें घोण आसता घोण ती घोण म्हणटा ती सोंपेपणी आपूण घोटेर बांदून तादे घालना ती कावळ्याच्या गोठरान येवन तादे घालता तश्यो हिंगा घोण्यो भरपूर आहा जे कावळे जे कितें बारीकशें करता तातूंत येवन तादे घालपाची कांय लोकांक संवय आहा कांय लोकांक बारीक बारीक कावन्सिलराची कामां जी आहा हितून आपूण फीत कापपाची संवय आहा ही कांय लोकांनी करची न्ही आनी कांय लोक हांव बाबू कवळेकराच्या पयर बड्ड्याक विश करपाक गेलो पूण कांय हे पोशिल्ले जे थोडे लोक आहा हे लोक कमेंट करता की मॅशू विश करपाक कसो गेलो काय म्हणून हांवूय आशिल्लो म्हजे बरोबर रुमाल्ड आशिल्लो बाब विजय सरदेसाय आशिल्लो एक रुलींग आनी ऑपोजिशना मदें एक रिलेशन दवरपाक गव्हर्मेंटाक कळपाक जाय हें बाबू कवळेकराक कळटा ताणें रिलेशन दवरला म्हणून ऑपोजिशनाचे आमदार ताच्या बड्ड्याक पावले कांय लोकांक हें रिलेशन दवरपाक कळना देखून तांच्या बड्ड्याक लोक वचना पूण ते मागीर आपल्या सपोर्टरांक सांगून कमेंट मारपाक ते तशें जावपाक जायना ही म्हजी मागणी आहा हांव मॅडमीकूय देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगळ्याक एकल्या लोकांक एकट्या देव बरें करूं म्हणटा आनी सदांच म्हजी एक मागणी की लोकांक उतर दिल्लें मॅनिफेस्टोन ह्या शिमतरी खातीर हांव निवडून येवन कितें तरी करतलो म्हणून आयज हांवें केल्लें आहा ह्या मरोन गेल्ल्या सगळ्या लोकांचे हांव आभारी कित्याक म्हाका एक संवय म्हजो दाडाचो आयज उडगास करता बाबा तूं इलेक्शनाक बसचीना पयलीं ह्या शिमतरीन वचून मागणें करा म्हणून हांव ह्या शिमतरीन येवन सांगपी की हांव तुमच्या शिमतरी खातीर कितें तरी करतलो तुमचे सोयरे दायरे जे आहा तांच्या मनान घाला की म्हाका मत मारपाक तुमी कोणाक लोकांक फकाणां अशी दिसतली सांगता आसतना पूण खरेंच अशें मागणें हांव ह्या मेल्ले गेल्या कडेन करपी की तुमचे मेल्ले गेले वाड्यार आहा तांच्या मनान घाला की म्हाका मत मारपाक हांव तुमचे खातीर कितें तरी करतलो म्हणून हांव ताचे सदांच उपकारी म्हाका अजून उमेद आसली की हे सगळे फोण एक भाशेन फादर पॅट्रिक आसतना आमी न्हेसयताले फुलां घालून ते भाशेन न्हेसोवपाक
पूण तें जालें ना. तें कित्याक जालें ना तो वचना, पूण तें जावपाक जाय. कारण एक भाशेन जे फोंड न्हेसयले ते बरें दिसता पळोवपाक. अजून सुद्दां फादर पॅट्रीक आगोंदा करता, आमी ते बरे भशेन पळयता. सो ह्यो गोश्टी जावपाक जाय. आमचो पादिगार बरें काम करता. फादर लॅल्विन तो आमचो पातकूर आहा, सदांच बरो कॉपरेटीव आहा, यंग आहा. आनी तो म्हाका हांवें ताका फोन केलो, रोखडोच म्हाका म्हणूंक लागलो पेशू आपूण रोखडोच आपल्याक सांग पयलो आपूण एक वरभर उरलो. सो ताका हांवें वखदां आपयलो, येयलो फादर तुका देव बरें करूं म्हणटा. कार्डिनल कलेक्टर म्हणजे सगळे चर्चीच्या कमिटीक ताणें सदांच म्हाका सपोर्ट केला, ताका देव बरें करूं म्हणटा. रिपोर्टरांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुका सगळ्यांक आनी कोर्ट मोना कडच्यातल्यान देव बरें करूं.